सर ऑगस्ट 24 व्हडल्या बोंदेरां जाता आनी तुमच्या हितून ट्रेडिशनल फ्लॅग फेस्टिवल आसता ताच्या बद्दल तुमकां कितें सांगचें दिसता? फर्स्ट ऑफ ऑल व्हडलीं बोंदेरां म्हणजे आमचीं बोंदेरां आनी मालारकारांचीं बोंदेरां. नथींग इज बीग, नथींग इज स्मॉल. इट्स अ सेलिब्रेशन ऑफ रायवलरी. नथींग टू डू विथ एनी ups and downs, or we are friendly with them, they are friendly with us. Everything is within the village. Secondly, बोंदेरां आमकां दिवाडकारांक is very close to our heart because this is the only tradition that we are keeping alive for the past 40 years. And with the help of lot of people from the wards, from the village, around the world, भुरगे जाले गांवांत संवसाराक गेले पूण बोंदेरांच्या दिसार 24th ऑगस्ट more than half of them come down to Goa, to Diwar, to their motherland to celebrate Bondera. That is what Bondera means to all Diwadkars. तुमच्या आतां ग्रुपान इतके मेंबर्स आसता, तुमी कशें तांकां ट्रेन करता आनी मॅनेज कशें करता त्या दिसा? ट्रेन कोत्ता आनी मॅनेज कोत्ता म्हणजे दिवाडे जल्माक आयलो म्हणटच बोंदेरां ऑटोमॅटिकली भुरगीं ट्रेन जाता. सो इट इज इनबॉर्न फॉर दिवाडकार एज अ दिवाडकार टू बी अ पार्ट ऑफ इट, एज टू टॉक अबाउट बोंदेरां खंय हें जाता म्हणटा तेतूं. मी नाव आय एम 44 years old, but I have participated for the past 40 years. So that is what is inborn for Bondera in a Diwadkar. तुमकां कितकी वर्सां जाली तुमी ह्या बोंदेरान पार्टिसिपेट करीता आनी ओवर द इयर कितें मेजर चेंजीस पळयला तुमी? Major changes means I am in the committee of PYA for the past 25 cross years. But what we've done, आमी कितें केलां is पयले सुवातेर आमी सांबाळ्ळां कितें आमच्या आदल्या मेंबर्सांनी स्टार्ट केल्लें पळय तें, आनी वाडोवपाक आनी फुडें व्हरपाक आमी सगळेच एवरी इयर द न्यू प्रेजिडेंट, एवरी प्रेजिडेंट टेक्स अ लॉट ऑफ ट्रबल एंड इट इज नॉट अ जोक. आयज पासून ह्या सोयी वॉर्डांक सांबाळपाक टू पार्टिसिपेट every year, year after year, participate करपाक it is not a joke. But आमी दिवाडकार एकवटान सोयी वॉर्ड आयज पासून पार्टिसिपेट जाता आनी आयज हांव जिखलो, फाल्यां तो जिखलो, फाल्यां परवां तो जिखलो, पूण बोंदेरांच्या दुसऱ्या दीस एकामेकाचेर हात घालून आमी सगळे पोतून एक जाता. बोंदेरां दीस आमी कितलेय झगडत ओ आमी वयर सकयल एकामेकाक चावयत, बट फायनली आयज आमी ह्या 40 years सर्वायव जाल्या हेका लागून, बिकॉज ऑफ द युनिटी ऑफ द वॉर्ड्स. मॅम 24 ऑगस्ट बोंदेरां आहा आनी बोंदेरान फ्रूटाच्या हेजेर तुमच्या थिमाचेर कॉस्ट्यूम आसता, ते कशें तुमी थॉट प्रोसेस जावन तुमी एग्जिक्यूट करता? Every ward has a particular theme. Every ward has a particular theme. And as per the theme, whatever is desired for that particular costume is how we go about. आता समज आमी लास्ट इयर गिरोण केल्ली. आता गिरणेर कोहे लोक येता, फेस्ताची कापडां घालून गिरणेर येना. सो बेस्ड ऑन दॅट आमची थॉट प्रोसेस स्टार्ट जाता. म्हळ्यार घराच्या कापडांनी पीठ लायलेलें आसतलें आंगाक, पीठ मोयता तसलो एकलो मनीस आसूंक जाय. सो तो थॉट प्रोसेस आमचो तो चलत आसता आनी तहें आमी वी कम टू अ कन्क्लुजन दॅट दीस वील बी आवर कॉस्ट्यूम एज पर द थीम. एवरी इयर वी इन्वेस्ट इन डिफरंट कॉस्ट्युम्स. मल्टिपल कॉस्ट्युम्साचे सेट्स आसता, कित्याक आमचीं भुरगीं KG सान कॉलेजीक वता तितलीं भुरगीं आसता नाचपाक. एका ग्रुपान 10 भुरगीं, तितले कॉस्ट्यूम, आनी एक कॉस्ट्यूम एक ग्रुपाक वेगळो वेगळो आसता.
बोनेरांक मेनली तुमचो ट्रेडिशनल हे आसता थीम, पूण आतां यूथ येता तेंचे मॉडर्न आसता थॉट्स, जाल्यार ते तुमी कशें मॅनेज करून तेंकांय वांगडा घेवन कशें फुडें सरता? बोंदेरा इज अ थॉट प्रोसेस ऑफ अ ट्रेडिशनल फेस्टिवल एंड आमी सगळे दिवाडकार पोर्ट्रे करता ट्रेडिशनल ऑक्युपेशन्स, ट्रेडिशनल आर्टिफॅक्ट्स, ट्रेडिशनल वेज ऑफ लायफ, लिविंग, concept of living, to enlighten the present day youth and for them to understand the concept of basic living. मॅम तुमचो एक्सपिरियन्स कसो आसा? तुमी इतकी वर्सां पार्टिसिपेट करता बोनेरान. उमेदीचो एक्सपिरियन्स. आमी धाकटीं आसता तेन्ना पासून आमी पार्टिसिपेट केला. व्हडलीं जालीं, काजार जालीं, आमचीं भुरगीं आतां पार्टिसिपेट करता. उमेद आजुनूय भागोवंक ना, आजुनूय आहा. पयलींच्या बोनेरान मानेची फटास दिश्टी पडटाली तो कॉन्सेप्ट, आतां ते दिश्टी पडना. सो कितें चेंजीस जाला? कित्याक लागून तो आतां ना कॉन्सेप्ट? ना, पयलीं फटास म्हणजे एकदम ह्या आमच्या बोनेरांचे एक इतिहासीक हें आहलें. फटास नासतना बोनेरां आहलीं, हीच आमची बोनेरां म्हणजे आमचे फ्लॅग्स. आतां ही फटास आमी बंद करूंक पडली, कित्याक हें वाडत वाडत फेस्टिवल वाडत रावलें. आनी जेन्ना आमी ल्हानपणान आसतना तेन्ना आमी आमच्या गांवान आमीच दिवाडकारूच एकामेकाचेर मारून वा फ्लॅगाचेर मारून ती बोनेरां सोबयताले. पूण आतां तें वाडत वाडत आसा, आतां भायलो लोक येवन ते मिसयूज जाले जाय तणाच्या त्या पासून आमी तें बंद करूंक पडलें. आनीक म्हणल्यार तुमच्या बोनेरान फ्लोट्स आसता, फ्लोट्साची जी व्हेहिकल आसता न्हू, वर्साक एकूच फावट यूज जाता. जेन्ना तुमी युजाक हाडटा तेन्ना कितें करचें पडटा तेका? लायक ती फ्लोटाक हाडली म्हणटच आमी तिका सगळे बरे भाशेन तिका चुट्टां लावन मोलां लावन तिका न्हेसोवपाचें, आनी हिंचे आमच्या टिमा प्रमाणे ती तशी आमी न्हेसयता. एक वर्स ते बंद उरता न्हू, मागीर ती वर्किंग कंडिशनां आसता वा कितें करचें पडटा? ना, लायक केन्ना केन्ना आमचीच आमी यूज करता आनी केन्ना केन्ना आमकां भाड्याची हाडूंक पडटा. तें आमकां जाय तो पयशांचो गरज पडटा. पूण आमचे वाडे आमचे गांवांचे आमचे सगळे भाव आमकां पयशांनी हेल्प करता. तुमकां कितकी वर्सां जालीं तुमी बोनेरान पार्टिसिपेट करीत येता? पार्टिसिपेशन करपाक म्हाका एक 20 वर्सां जालीं आसतलीं, पूण हांव 30 वर्सां ही बोनेरां पळयतां. सो तुमचे कडच्यान कितें मॅसेज आसतलो जे आतां यंगस्टर हितून पार्टिसिपेट जाता बोनेरान तेंकां? म्हजी मॅसेज हे सगल्या नेट्यांकी भुरग्यांक की जें आमी सांबाळलां तें तुमी सगळें हें फुडें व्हरचें. केहलो भेदभाद आमी सगळे हे क्रिस्तांव मुसलमान हिंदूज आमी सगळे हे सो हें आमी वाडयपाचें आनी कहेंच केहलोच प्रॉब्लम नासतना हें ताणें वाडयपाचें, बरें उलयपाचें. सायबा तुमचें नांव आनी वर्किंग प्रोफेशन कितें आसा तें सांगचें? म्हजें नांव एडी पिकार्डो. माय प्रोफेशन इज बिजनस. थँक्यू. Goa's biggest monsoon festival happening in Bonera, 24th August. So what do you like to say? I think I speak on behalf of all the youth present here that we are super excited to perform, so excited for you all to see our theme, see our float, and I think we are very energetic and we're ready to burn the stage down, burn the road down. That was good? Mood? Since how many years you have been participating in this Bonera? I think this is my 5th or 6th year participating for Bonera. So how was your experience and what you got to learn? I got to learn a lot of traditions. So every year we come up with different themes, and these themes are not really very close to us youth because we don't really go about with traditional ways. So we get to learn a lot and we get to see how things used to be during the olden times, and we get to experience the entire thing all over again. While you practice for the Bonera with your senior crew members, so how the conversation basically be like? The conversations are pretty good because I think no matter the age difference, everybody is like a family here, and I think I speak on behalf of everybody when we say all of us have fun, all of us. Any message from your side, the people who are coming to see especially Bonera all these years? My message would be, I think we have a good show packed for you guys, and your minds are going to be blown for sure. Your good name? Elaine Picardo. Thank you. You're welcome. ऑगस्ट 24 तुमच्या व्हडल्या बोनेरां त्या दिसा सकाळचे एक्टिविटीज कितें स्टार्ट जाता तें सांगचें.
आमचे सकाळचे अल्वारात स्टार्ट करता ते सकाळी 5 स्टार्ट करता आनी आख्या दिवाडे शिमांनी भोंवता 5 स्टार्ट जाता ते 8 पासून चालू आसता. ती ना जाल्यार आमची बोनेरां कितें आमकां दिसना. जे तुम्ही आता म्हणला न्हू त्याची स्पेशलिटी कितें? ब्रास बँड आसता जाता ते. ओके. तुमचें नांव कितें? म्हजें नांव सिरीन गोन्साल्वीस. या थँक्यू. See you on 24th August. Viva Bonera!